डेंगूक लागून आमी एक हांव एका चीफ ऑफिसर आमचो मुन्सिपालिटी एका मेळ्ळा आनी ताका एक ऑलरेडी एक सांगलेलें आहा की बाबा ते आमचे मेडिसीन आहा न्हू ते परचेस कर आनी ईच कावन्सिलरांक सगळ्यांक दिवपाक लायला. फॉगिंग बीन अशें कितें? आं, ते मेडिसीन दिल्या उपरांत आमी कावन्सिलरांक रिक्वेस्ट करले की आप आपल्या वाड्यान सगळ्यांनी मारपाचें, ते इनिशिएटीव घेवपाचें. आमी फॉगिंग मशीन वीथ तांकां कितें डिजल पेट्रोल लागता ते बी आमी मुन्सिपालिटी थ्रू दितले. आनी हे फॉगिंग हे एवरी इयर आसता, ताका लागून आमी हेल्थाचे हेल्थाकूय आपयतले आनी तांकां तेच्यार कितें रिपोर्ट घेवपाक जाय ते सांगतले आनी तेचेरूय एक्शन घेतले आमी. खऱ्यांनीच आतां कोविडाचे आमचे पॅन्डेमीक आमी खंय तरी थंयसून मातशे खंय तरी जागे जाता अशें लागीं पावता पावता परत एकदां डेंग्यूचो कहर म्हणटा पळय तो सुरू जाल्लो आसा. स्पेशली म्हाज्या वॉर्डान, 20 नंबर वॉर्डान जे आतां कावन्सिलर हांव आसा, थंयसर आतां ऑलरेडी अरावंड चार कितें केसीस आमकां आयडेंटिफाय जाले. आयजूच आमी आमचे हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर रश्मी खांडेपरकर आनी तेंचे स्टाफ मायकल आनी तेंचे स्टाफाक घेवन आमी आयज हावस टू हावस आमी फूल एरिया आमी भोंवन थंयसर लोकांक आमी अवेरनस केले, प्लस सायट्स आमी आयडेंटिफाय केले. आमकां literally almost every second third घरान आमकां डेंग्यू ब्रिडींग सांपडले. सो आयज आमी ऑलरेडी अवेरनस केल्ले आसा. आयज थंयसर हांवें ऑलरेडी फ्युमिगेशन केलां. परत आमी ती ड्रायव्ह आमी आतां फूल ड्रायव्ह करपाची आसा, जेणे करून आमी एक चार मशिनां घालून एंटायर एरिया आमी फ्युमिगेट करतले फाल्यां दनपारां 2 सुमार. आमी ऑलरेडी टायम सेट केल्लो तेज्या लागून. एट the same time आमी हांवें चेअरपर्सनाक रिक्वेस्ट केला की आमी रेजोल्युशन घेतलेलें की एक एक कावन्सिलराक एक मिनिमम एक 5 लिटर तरी आमकां पायरेथ्रम जें मेडिसीन आसा तें आमकां दिवचें, जेणे करून आमी आमचे मुन्सिपालिटीचें मशीन सेफ्टी प्रिकॉशन आमी एटलिस्ट फ्युमिगेट करून आमी करपाक शकता अशें. सो तें सुद्दां आयज आमच्या चेअरपर्सनान आनी आमच्या चीफ ऑफिसरान ऑलरेडी तेजेर डिस्कस करून तेजेर सुद्दां आमची ऑलरेडी एक्शन ते घेतले आनी ते आमकां तेंच्यानी रोखडेच प्रोक्युअर करून दिता म्हूण सांगलें.